दिस प्रेस कॉन्फरन्स म्हाका दिसता हांगा येवच्या आदीं तुमचें इंटरेक्शन टॅक्सीवाले लिडर जे आयले तेंचे कडेन जालां आसतलें. आमकां सगळ्यांक खबर आसा गेले ते 15 दीस एजिटेशन करीत बसलेले सगळे जे टॅक्सी चलोवपी आसा आनी कित्याक लागून ते थिंगा बसलेले आसा, कितें तेंची मागणी आसा ती तुमकांय स्पश्टपणे खबर आसा. हांवें आज मुद्दम तांकां टॉक्सां आपयल्ले कित्याक हांव एक मानता खंयचोय प्रॉब्लेम आसूं दी, कसलोय प्रॉब्लेम आसूं दी, थ्रू डिस्कशन, थ्रू टॉक्स, एक्रॉस द टेबल एकदां उलोवप जालें, म्हाका दिसता खंयचोय प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करपाक शकता. आनी तेच भाशेन हो टॅक्सीचो विशय जो आसा तोय आमी सॉल्व करपाक शकता. आज जी मिटींग जाली, आज बैठक जाली, सगळे टॅक्सी असोसिएशनाचे जे ऑफिस बेरर आसात, तेंचे जे वडील ते मानता ते सगळे आशिल्ले, इन्क्लुडींग फ्रॉम डबोलीम एअरपोर्ट, सगळे लिडर ते आशिल्ले. आनी म्हाका तरी दिसता द टॉक्स वे व्हेरी कॉर्डियल, हेड इन अ व्हेरी कॉर्डियल एटमॉस्फियर एंड दे वे मिनींगफूल टॉक्स. कित्याक इतले गेले 15 दीस ते जे विशय मांडला, आमी पयले गोवा मायल्स स्क्रॅप कर आनी मागीर आमी टॉक्सां वयतले. तुमकां खबर आसतली तेणी अशें म्हणलेलें, पूण आमी सांगलें नो प्री कंडिशन. हांव तांकां खऱ्या अर्थान धन्यवाद म्हणटा की तेणी सरकाराचें इतलें मानून घेतलें की देर इज नथींग इम्पॉसिबल टू बी सॉल्व, बट यू हॅव टू कम फॉर टॉक्स. उलयन आमी काबार करया. उलयता तेणी ऑफकोर्स ते स्थिर रावला. तुमी गोवा मायल्स स्क्रॅप करपा जाय जशें तेणी तुमकां सांगलें, आमी सेम पॉयंट स्ट्रेस करता. आनी तेणी सेम भाशणां मागल्लीं आनी तेंचें भाशण म्हणल्यार एक पॉयंटाचेर विशयाचेर की गोवा मायल्स स्क्रॅप कर. तांकां हांवें समजणी दिली. एक वन सायड ऑफ द कॉयन, तुमी गोंयकार आसा, गोंयकार बिजनसमॅन, इतले वर्सान तुमी वेवसायान आसात, तुमी टॅक्सी बिजनस पळयता आनी सडनली तुमकां दिसता की गोवा मायल्स येतकच तुमचें बिजनस उणें जाता आनी कातरपा वयता. आनी तेन्ना तुमी यू आर अप इन आर्म्स एगेन्स्ट द गव्हर्मेंट ऑर एगेन्स्ट गोवा मायल्स. दुसरी बाजू अशी आसा, दॅट इज वन सायड ऑफ द कॉयन जे आमी म्हणटात. दुसरी बाजू अशी आसा, गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स म्हण नाका, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज असोसिएशन म्हण नाका, गोवा टॅक्निकल असोसिएशन ऑफ गोवा कितें तें म्हण नाका, इंडस्ट्रियल असोसिएशन्स म्हण नाका, TTAG म्हण नाका, वेगळे वेगळे असोसिएशन आनी सामान्य लोक लास्टा ते गोवा मायल्स सपोर्ट करता अशें दाखयता. पूण तेंचे म्हणणे प्रमाणे आनी हांवूय मानून घेता, गोवा मायल्स सपोर्ट करता अशें न्हू. आमचे गोंयकारांक, आमचे स्टेक होल्डरांक ट्रान्सपेरंट, रिलायबल आनी चीप ट्रान्सपोर्ट जाय, इवन एज फार एज टॅक्सीज आर कन्सर्न. तांकां दिसता गोंयान जाता ओवर एक्सप्लॉयटेशन, तांकां दिसता गोंयान ओवर चार्जींग जाता, तांकां दिसता अक्षरशः हे लोक स्ट्रॉंग आर्म टॅक्टिक्स यूज करून आपले जाय ते रेट ते ट्युरिस्टां कडेन आनी बाकीच्यां कडेन काडटा. आतां हें कशें बॅलन्स करप, हें कशें सॉल्व करप, हो एक प्रश्न निर्माण जाता. सुरवाते हांवें हेजे पयलीं हांवें सांगिल्लें आसा, गोवा मायल्स घडी एक बरो एप आसत, पूण जे अर्थान ते जेन्ना तो एप आयलो, हांव स्पश्टपणे सांगपाक सोदतां, सगळे स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्साक घेवन हें केन्ना जावना. खंयचे टॅक्सी असोसिएशनाक केन्ना कॉन्फिडन्साक घेवना. हांवें तांकां सांगना, पूण हांव तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान पब्लिकेकूय सांगपाक सोदतां, केन्ना कोणाक कॉन्फिडन्सान ना घेता सडनली ऑलमोस्ट व्हरोन थिंगा तो कावंटर बसून आज सावन गोवा मायल्स आसा म्हणून अशें तेजी स्थापना जाल्ली. म्हाका याद आसा, हांव डबोलीम MLA, हांव एअरपोर्ट म्हाका लागता, एअरपोर्टाचेर कावंटर येयलो, म्हाका खबरूच नासली, म्हाका सांगो सुद्दां ना. आनी म्हाका तरी सांगना जाल्यार टॅक्सीवाल्यांक खंय सांगिल्लें आनी हेरांकूय कशें सांगिल्लें. सो हांवें आदीं प्रेस कॉन्फरन्सी सांगलां तशें, गोवा मायल्स वॉज बॉर्न इन सीन एंड आय शूड नॉट डाय इन सीन, दॅट इज माय वीश. कित्याक म्हणटा हांव, ट्रान्सपोर्टेशन खऱ्या अर्थान ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान पळोवपा जाय. खऱ्या अर्थान ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान हें सगळें हँडल करपा जाय आसलें. पूण ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ना पळयता बोलदेच एक कॉर्पोरेशन दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे हाडून हो एप हाडलो आनी आमच्या माथ्यार थापटिलो.
इट इज अ कलेक्टीव रेस्पॉन्सिबिलिटी इन द गव्हर्मेंट. कोणूय हाडूं आमी लास्टाक सांबाळले, म्हाकाय सांबाळचें पडलें. एसेंब्ली फ्लोरार सुद्दां हांवें डिफेंड केलें. पूण म्हत्वाचें प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स गेले ते 3-3.5 वर्सां हे ॲप येतकच एक्सपिरियन्स अशें दाखयता, वायल some people and some section are welcoming the app, entire taxi fraternity is against that, who were in business for the last so many years or since Goa tourism was built on the soil of Goa. हे आमी कशें एक मिटींग पॉयंट तेंचो खूंय देखून ते तांकां एक करपा आमी शकता, हे विचार करपाचो वेळ येयल्लो आसा. आनी तो विचार करपा खातीरूच ही बैठक तेंकडे हांवें आपयल्ले. तेंची मागणी कितें, तेंची डिफिकल्टी कितें, आनी जे अदर सायड ऑफ द कॉयन लोक कित्याक गोवा मायल सारके सपोर्ट करतात. दे वॉन्ट चीप ट्रान्सपोर्ट, दे वॉन्ट ट्रान्सपरंट ट्रान्सपोर्ट, दे वॉन्ट एवरीथींग मिटर्ड, दे वॉन्ट एवरीथींग रिकॉर्डेड. आतां हें तरी अचीव करतलो. इट इज नॉट ओन्ली थ्रू वन एग्रिगेटर दॅट परहॅप्स यू कॅन डू इट, देर आर अदर वेज दॅट यू कॅन डू इट. हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां. आतां हायकोर्टान एक आदेश दिल्लो आसा मिटर बसोवपाक, डिजिटल मिटर. आमी डिजिटल मिटर बसयल्यार पॉयंट टू पॉयंट मॉनिटरींग जातलें, कोणा ओवरचार्ज करपाक मेळपाना, ट्रान्सपेरंट ऑपरेशन जातलें, आनी बॅक एंड सर्विसीस वीच आर गोईंग टू बी ऑफर्ड बाय NIC, इट इज गोईंग टू गिव यू एवरी डेटा दॅट यू नीड. म्हणजे हें एक भाशेन एक ॲपूच कशें जालें. जेन्ना आमचो डिजिटल मिटर आमी तांकां दिवपाक सोदता, सरकारान आनीक फुडलें पावल मारलेलें आसा. फुडलें पावल कितें, तांकां फ्री डिजिटल मिटर दिल्लो आसा. बसयता तेन्ना 50% तांकां दितले, आनी मागीर 1 वर्सान सारको तेणी वेवस्थीत मिटर दवरल्यार रिचार्ज करता तेन्ना रिमेनींग 50% तांकां मेळटलें. म्हणजे फूल तांकां इन द फर्स्ट इन्स्टंट मिटर इन्स्टॉलेशन इज गोईंग टू बी फ्री. अल्टिमेटली हे सगळे तेंचे कडेन आयकोन सगळे स्टेक होल्डरां कडेन मिटींग केलां हांवें. TTA जी म्हाका मेळ्ळे, इंडस्ट्रीज, सम बॉडीज, दे ऑल्सो मेट मी, सम ऑफ द रिप्रेझेंटेटिव्ह केम एंड डिस्कस्ड विथ मी. Ultimately they are saying give us a transparent transport system as far as taxis are concerned, cars are concerned, give us a cheap mode of transport and give us a accountable mode of transport. आता तितून पॅनीक बटनूय आसा ते टॅक्सी आमी जे मिटर बसयतले तितून. हें सगळें येयल्यार वेवस्था जी डिजिटल मिटर बसयल्या जाता, इट इज ऑलमोस्ट एज गूड एज अ ॲप. एंड आय हॅव आस्क्ड NIC tweak your availability of services to us in such a way that a person on his phone can book the taxi. एअरपोर्टार येयलो, आपले ते लायनीर येयला, ती टॅक्सी घेयली, मिटराचेर गेलो, ताका ताबडतोब टॅक्सी मेळ्ळी. आनी खंय दुसरे कडेनूय जाल्यार हेंय हाडपाची सरकाराची प्रयत्न चलता. आतां हांवें गोवा मायल्साचेर हांव बिलकूल एगेन्स्ट न्हू. गोवा मायल्स is a aggregator, he is doing a business aggregator, he is doing business. तेणें आपले वेवस्थीतपणे चलयल्यार तो उरतलो, कित्याक पूण मिटर एप्लिकेबल आमी तांकांय लागू करतले. आनी एअरपोर्टाचेर जो तेंचो कावंटर आसलो, आमी कॅबिनेटान नेक्स्ट कॅबिनेटान हो विशय येता. ऑलरेडी नोट क्लियर जाल्लो आसा की 2 कावंटर जे टुरिजमा कडेन आसले, टुरिजम आमकां ट्रान्सफर करता. हे दोनी, एक कावंटर तरी युनायटेड टॅक्सीमॅन असोसिएशन तांकां वयतलो, दुसरो चड करून कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाक वयतलो. इवन आतां इलेक्ट्रिकल बसीसूय आमचे कडेन येयला. पीपल वील बी एबल टू ट्रॅवल बाय द इलेक्ट्रिकल बसीस एटलीस्ट फ्रॉम पॉयंट टू पॉयंट, इम्पॉर्टंट पॉयंट. सपोज फ्रॉम द एअरपोर्ट टू कम टू पेंजी, फ्रॉम द एअरपोर्ट टू गो टू मारगांव, फ्रॉम द एअरपोर्ट टू गो टू कलंगूट, टू गो टू कांदोली. हें तरी आमकां मिनिमम बसीन वचपाक इलेक्ट्रिकल बसीस वीथ दॅट मच ऑफ कम्फर्ट लोकांक मेळपा जाय. आमी एक लक्षांत दवरपा जाय, आनी हांवें टॅक्सीवाल्यांकूय तें एक्सप्लेन केलां. तुमी एज्युटेशन जें करता, लास्टाक तुमी समजून घेवपा जाय, यू आर द एम्बेसिडर्स, फर्स्ट एम्बेसिडर्स टू द टुरिस्ट हू कम हियर, टू द पीपल हू यूज युअर व्हेकल्स. तुमचे बिहेवियर बरी आसपा जाय, तुमी लोकांक कॉन्फिडन्स दिवपा जाय, आनी तुमी जे अर्थान
थिंगासून तुमचे कोण कोण खायचे काय एक एकदां उलयता तुमकां पब्लीक सिंपथी आहा ती झिरो जावपाक लागला ही तुमी काळजी घेवपाक जाय आनी अशें जाल्यार जे तुमचे ओदान थोडे निर्णय सरकाराचे आसून दी वा बाकीचे सरकारी अधिकाऱ्यां कडेन आसून दी लोकां कडेन सिंपथी मेळोवन जे डिसिजन गेले जाता हे तरी सारके जातले जाल्यार तुमी हे भाशेन उलोवपाक जायना मातशें शिस्त धरा आनी तेणी थोड्यो तेंच्यो चुक्यो मानून घेतल्यो आनी तेणी सांगलें वी वील कॉपरेट विथ द गव्हर्मेंट प्लीज आमी हे वेवसायान आसा आमकां सांबाळ आनी कशेंय करून तूं जी पावलां मारता आमकां गोवा मायल्स नाका तशें कर एक पावल मातशें फुडें गेलें तें आनी मागीर ओगी रावले आमी तुका आश्वासन जे दिसा हें जाता जाय जाल्यार आमी आमचें ऍप करतले आनी सरकाराचें आमी मानून दुसरो ऍप करतले हिंगा कितें जालां लॅक ऑफ कॉन्फिडन्स बिकॉज तांकां सुरवातेकूच कॉन्फिडन्सान घेवना ताका लागून दे लॅक दॅट कॉन्फिडन्स गोवा मायल्स आमकां आमची इंट्रस्ट केन्ना पळोवन घेतले आमकां आमचे कितें इंट्रस्ट आसा ते सांबाळ करतले अशें तांकां बिलकूल विश्वास जायना ताका लागून हांवें तांकां सांगलें वेन द होल वर्ल्ड इज गोईंग डिजिटल गोवा कॅन नॉट बी एन एक्सेप्शन एक ना एक दीस एग्रिगेटर येतलो तुमकां तुमचो तरी ओन ऍप करचो पडटलो तुमी म्हणटा ओला नाका उबर नाका गोवा मायल्स नाका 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 म्हळ्यार जावपाना अल्टिमेटली वी हॅव टू हॅव द डिजिटल फुटप्रिंट टू हॅव ट्रान्सपरन्सी in the functioning, in the operating, in a transparent manner of all the taxi people in entire Goa, which is #1 tourist destination. हे हांवें तांकां सांगलें हेंय तेणी स्पश्टपणे मानून घेतलें आनी हांव तरी समजता आयची जी बैठक जाली दोगांयचे मदें सरकारा मदें आनी टॅक्सीवाल्या मदें तेंच्या असोसिएशना मदें एक नवो समज हांव समजता एक निर्माण जाला आनी हो नवो समज जाला तो आमकां इल्लेशें कॉन्फिडन्स दिलें हांवूय समजता तांकांय इल्लेशें कॉन्फिडन्स मेळ्ळें आसतलें तेणी अशें दाखयलें की आपल्याक कॉन्फिडन्स मेळ्ळें सरकाराचेर आनी हांवें तांकां एपील केल्लें तुमकां चड फास्ट तुमचीं कामां जाल्लीं जाय तुमी सरकाराचेर विश्वास दवरपाक पडटलो आनी विश्वास तुमी दवरता जाल्यार यू कॉल ऑफ यू एजिटेशन एटलिस्ट फॉर 1 month विदीन 1 month इफ इट इज नॉट सॉल्व योर प्रॉब्लेम देन यू कॅन ब्लेम द गव्हर्मेंट पूण ते मुडान ना एक म्हयनो ते म्हणटा पॅन्डमीक टायम एज इट इज आमकां भाडें ना लोकूय येयना आनी आमी बंद आसले कशें आसा सो आमी आमचें एजिटेशन कंटिन्यू करतले म्हाजें म्हणणें एकूच लोकशाही प्रमाणे तुमी एजिटेशन कंटिन्यू करपाचें थिंगा बसून रावपाचें आनी एजिटेट करपाचें हें तुमकां तुमचो हक तुमी आदारपाक शकता पूण एक विश्वास नवीन दिशा तरेन तुमी दिवपाक सोदताले सरकारा कडेन जी मागणी करता ती तरी बरे भाशेन जाताली जाल्यार तुमी कॉल ऑफ केल्यार अदी बरें जातलें पूण हांवें तांकां आनीक सांगलां हांव 1 म्हयनो तरी टायम घेतला जाल्यार 1 विकान वा 10 दिसान हांव तुमकां परत आपोवपाक शकता कित्याक जितले आमी मेळटा आमचे जे ल्हान पॉयंट आहा ते सॉर्ट आवट जातले एक पॉयंट सॉर्ट आवट करून जाल्यार 1 कॉमन मिटींग ग्रावंड ऑर 1 रोड वे बोथ गव्हर्मेंट एंड टॅक्सी पीपल कॅन ट्रॅवल वी कॅन अनरेवल दॅट आनी आमी फुडें गेल्यारूच म्हाका दिसता आमी तेंचोय सांबाळ करपाक शकतले आनी ट्युरिजम इंडस्ट्री आमी सांबाळपाक शकतले हांव एक तांकां सांगलां तुमी मानून घेवपाक जाय आनी हांवूय मानून घेता अल्टिमेटली ऑन वॉट आर वी सर्वायवींग नाव वी आर सर्वायवींग ऑन ट्युरिजम ऑन द ट्युरिस्ट हू कम हियर आनी ट्युरिस्ट येता तांकां तरी क्वॉलिटी ट्रान्सपोर्ट मेळना ट्रान्सपेरंट वे ऑफ ट्रॅवलिंग knowing the charges in advance, no over exploitation and no dadagiri तांकां तरी स्मूथ फ्लो मेळ्ळे जाल्यार देर विल बी मोर टुरिस्ट कमींग हियर दे एक्सपिरियन्स शूड बी वेरी गूड इन गोवा हें तांकां हांवें एक्सप्लेन केलें आनी हांव समजता एक्सप्लेन केला तेजेर मातशें तरी आसत तेंचेर पडटलो आनी तें पडोनूच ही समस्या जी आमी आतां गोंय भोगता हांव समजता कित्याक हांव भोगता कित्याक म्हणटा इल्लेशें कितें आमी रॉंग डिसिजन घेयल्यार ट्युरिजम सफर जातलें आनी म्हाका इंडस्ट्रीवाले सांगता चीप ट्रान्सपोर्ट तांकांय जाय तेंचे रातचे ऑड टायमार थोडे वर्कर आसता थोडे की पर्सनल आसता ते टॅक्सी आपयता ऑन द ऍप ऑर फाल्यां मिटर घायले ते जाणा अमके फेर पडटले 5 जाण ट्रॅवल जातले सो कॉस्ट कम्स डावन सो इट शूड बी अ वेरी ट्रान्सपरंट फंक्शनींग हें जावपा खातीर म्हाजी प्रयत्न चलतली जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाक आनी हांव समजता
इन ड्यू कोर्स कित्याक आजूच ते इतले एजिटेटेड मायंड घेवन आयिल्ले आनी तुमकां खबर आहा ते येवपाना म्हणून सांगताले पूण लास्टाक सगळे जाण आयले म्हणून हांवें तांकां पयलींच धन्यवाद म्हणला आनी हांव समजत म्हणजे आय वॉज गॅसींग हांव चिंतपा पडलो येतले काय ना येतले काय ना पूण लास्टाक ते येयले म्हणजे तेणी दाखयलें की अल्टिमेटली हो सरकार कितें तरी करतलो करपाक शकता आनी आमकां विश्वास आहा म्हणून हें हांवें तांकांय सांगलें आनी म्हाका दिसता येता ते विकांनी जेन्ना आमी परत मेळटले वा तेज्यावन पयलें कितें तरी सोल्युशन आमी काडटले हांवें सुरवातेकूय तुमकां हेजे पयलीं प्रेस कॉन्फरन्सीन सांगलां तशें द रियल वर्क स्टार्ट्स वेन कावंटर इज हँडेड ओवर टू ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट नाव इट इज इन द फायनल स्टेज फायनली नेक्स्ट कॅबिनेट मिटींग अनफॉर्च्युनेटली this Wednesday there is no cabinet meeting, it will be next Wednesday I think. The real work will start as far as the transport department is concerned to streamline taxi services, especially in view of their assisting even the meters because of Goa miles. I think both are not interrelated. Meter घालपाकूच जाय कोर्टाचो आदेश आसा आनी ते कोर्टाचे आदेश प्रमाण तुमकां घालचे पडटले and government wants you to put the meter. So म्हाका तरी दिसता एक टायमा हो मिटर घायल्यार सगळे प्रॉब्लेम चडशे 80% प्रॉब्लेम सॉल्व जातले बिकॉज अल्टिमेटली वॉट पीपल वॉन्ट इन गोवा वॉट टुरिस्ट वॉन्ट ट्रांसपेरन्सी दे वॉन्ट टू नो एंड ट्रॅवल एट अ चीप रेट एंड दे वॉन्ट टू नो वॉट इज द फेअर फ्रॉम हियर पॉयंट टू पॉयंट एंड दीस मॉनिटरींग एक लक्षांत दवरा इज गोइंग टू बी डन बाय NIC थ्रू देअर सर्वर वी आर गोइंग टू ब्रिंग मोर एंड मोर इम्प्रूवमेंट इन दॅट इन फॅक्ट आय वॉज जस्ट टोल्ड टुडे एस्टिमेट्स वेर ड्रॉन तो मॉनिटरींग रूम आणि सर्वर रूम करपाक वी हॅव टू स्पेंड ऑलमोस्ट 3.5 crore if we are going to do it properly at Kadamba on one of the floor. We are going to do that because in future that particular monitoring station is going to help to monitor because it is also going to have VLT installation on the buses. So from the same room we will be able to monitor the movement of buses as well. In this manner I think we propose to solve the problem once for all आणि हे भाशेन तेंचेय कितें घराणे आहा तें हांवें आयकून घेतलें दुसरें हांव एक हिंगा तांकां सांगपाक सोदतां फेअर रिविजन 2014 सावन जावना इवन रिसंटली महाराष्ट्र इन्क्रीज्ड इट बाय ₹3 per kilometer. We have not increased. Our STA has to meet and increase the fares for the taxi people. Another thing I told them, see, ultimately, Goa, even in season, hotels are costly, everything is costly, they said. Everything they sell at a higher price. Why taxi should not benefit little bit? Even the airline tickets go higher. I said, yes, it is called dynamic pricing. Even in the taxi business, because we are a tourism state, in due course we can have dynamic pricing during season like New Year, Christmas or other important carnival or other festivals when people flock to Goa more than usual. That time we can consider the proposal. So even there can be something called dynamic pricing for the taxi people which will alleviate their suffering of not earning enough and magi the complaints. For I have gone even another step further while explaining to them what was done in the past. Whether tax was waived, road tax was waived, penalty was waived, meters are being given free, magi tenka renewals were done as a matter of fact without going for renewal. हे सगळ्यांक तेंकां आमी केल्लें पूण दुसरें आनीकूय सांगलां तुमचे जे ओल्ड ड्रायवर्स आर देर आर सम वेरी ओल्ड ड्रायवर्स मोर देन 60-65 who are driving the taxis. They say we cannot do more than one trip and more than one trip आमकां तें परवडना तरी आसतना मारतात ते have to feed their families. We said we'll devise a scheme for you, like a pension scheme even for the old taxi fellows. We can do it in due course. So that community of taxi drivers is really taken care of and that this government cares for them. हे फिलिंग जावपाक जाय म्हणून हांवें तांकां सांगलां ही स्कीम आमी डिवायज करून तुमकां फुडारा आमी लागू करतले आनी हें केल्यार तुमकांय विश्वास जातलो म्हणून आनी हें सांगून म्हाका दिसता See, I will tell you one thing. Is it so easy for Goa miles to be scrapped? In whatever way, as I say, they have been born in sin. I don't know whether they will die in sin. My statement is very clear. But
having said that, and they being already established players, you can't just cancel them with the executive order, or even if I follow the due formality, government passes order. Tomorrow I ask the same taxi fellow, तांकां एक विचारलें, फाल्यां ते कोर्टान गेले, स्टे घेतली, ते परमनंटली उरले, तुमी आनी मेले म्हण. मातशें समज घेया म्हण. कितें करता तें सरकारा वेवस्थीत करून दी. तुमी तुमचे विचार मांडला, आमकां समजणी मेळ्ळा, तेजेर आमकां चर्चा करून आमचोय निर्णय घेवन दी. देखून एक म्हयनो तरी दी. देखून कॉल ऑफ द एजिटेशन. इफ यू हॅव फेथ दॅट वी वील डू इट and give us some time. Na, korpa जाय. No government, I told them, will ever act with a gun on the temple. खंयचो गव्हर्मेंट हे भाशेन आयकून घेवपा ना. आनी यू फॉरगेट दॅट आमी आयकून घेतले. ना ना ना, आमी कांय म्हणपा ना आतां, पूण आमी बेश्टे एजिटेशन कंटिन्यू करतले अशें सांगपा लागले. मागीर तांकां आणकी सांगपाचें. म्हाका अरे बाबा, म्हाका फाल सांगपाची गरजूच ना. फायल आज क्लियर जावन आज येयला, पूण तो कावंटर आमकां दिवपाक कॅबिनेटी वचपा जाय. कॅबिनेट नोट काल सांजचो सीएमान सायन केला आनी हांवें आतां एप्रूव केला. परत सीएमा वयता आनी इट वील बिकम अ कॅबिनेट नोट. तूं ताका विचार, तूं म्हाका कितें विचारता. Okay, so how long it will take now on this issue? 1 month? No, within a week, counter will be transferred to us, and within a week after that, you will see a lot of changes happening, and perhaps you will have another round of talks with them, and then you will see some good solution. So we have also spoken about other beneficiaries. Any other permission that you have Ola, it is only one. ऐका गे, एक जाण जावं, for the size of the population of Goa, and what are the number of taxis we have? We say we have got 20,000, 16,000. Actually, there are about 10,000, 12,000 taxis. For this sort of numbers, you please tell me whether all the aggregators can simultaneously operate, whether black and yellow and tourist taxi can operate, whether Goa Miles can operate. So somebody is going to cut into somebody's business. So while protecting the transparency in transportation business, while giving the best rates to the tourist and the local Goans and the industry, it is also the duty of the government to protect the rights of the local taxi people. So we have to strike a balance somewhere. तेणी आपलो ॲप घेवन येयल्यार सगळ्यान बेस्ट काम जातलें. पूण म्हाका समज आसा तशें, म्हाका दिसता आतां एकदां डिजिटल मिटर घातले with involvement of NIC, and if they slightly tweak the whole thing and have a app-like application whereby even on your phone you can book the taxi, both the things are achieved. Digital meter which will give you a slip for where you have travelled, how many kilometers, how much you are going to be charged, as well as you can book from your phone. What was their response to that? Positive. They went to the extent of saying that तूं तर इल्ले स्क्रॅप केल्या आमी उतर दिता, आमी आमचें ॲप करपाक गव्हर्मेंटा वांगडा रेडी आहा म्हणून अशें जालें. खंय मरे हे पळय, तेय टॅक्सीवाले आसात ते. दे आर फ्रॉम द एअरपोर्ट टॅक्सी. We are ready within a week's time. From 1st of May, we'll start installation. We have decided to install from 1st of May. Already at present trials are going on some taxis. No? Dila mere tujhe taxi. Yeah. Huh? Yeah. Beg your pardon? That will be connected to our systems. They have already VLTD, EV vessels. Yes. They only have VLTD, which will be integrated with our system. So we will know where they have travelled, which point to which point, and we will be able to monitor them. No, digital meter is only for taxis where there is a fare. For buses, it is VLTD, vehicle location and tracking device. So only the positioning will be known. VLTD is for all other vehicles other than the taxis.
Thank you. कितें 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 जालें ते म्हणटा नेक्स्ट डे सन आमी सगळे बसयता मिटर गोवा मायल स्क्रॅप कर म्हूण पूण आमी फर्स्ट मे सन कंपल्सरी करतले आनी तांकां बसोवचेच पडटले तेजे फुडें आनी एक तेंचे कडल्यान बैठक घेतलो तेका लागून 1 मे सन या सगळ्यांक कोण आहा तितले टॅक्सी बिजनस आहा तितले घालचे पडटले ना घालचोच पडटलो They use their phone as a device. Phone you can switch off, you can log off. This you cannot tamper. This is tamper proof. So after putting meter, after putting the meter, you said compulsory from person. Yeah. So that will resolve the issue. Most of the issues will be resolved because see, most important is the transparency. Most important is monitoring it and getting data which point to which point. Getting data as to how much they have charged. Automatically it will be recorded. No? ना बंद करून मारपा मेळपा ना अलर्ट येता रोखडो अलर्ट येतलो If there is a snapping of wire, there is an alert system. See, it is the use of technology for the betterment and the transparency in any sphere. So that is what we are trying to do now. Yes, there is a vendor already empaneled. Meters are there, only we have to start the process. It took some time because of all this back-end systems development. It's a reimbursement. They have to install it and they will get reimbursement. It is free means they will get 50% reimbursement when they install it. Immediately they will get it in their account. Okay? And then 50% they will get it when they go to recharge after a year. Understood? No? That time they will get. So basically they will not be paying for anything. Thank you.